गूड मॉर्निंग गोंयकार. फाटी एक कंपनी GEL म्हणून येयल्या आनी आमकां ते कितें फॉर्मा भर म्हणटा आनी पुलिसीक धाड म्हणटा आनी ते जेल कसलें ते आंगाक लावपाचें तें आमकां खूब जाणांक हांगा सोजमो ना. हें ट्युरिजम लोकांनी कॉमेस केलेलें आनी बांयचेर वरां आमी तांकां तांब्यो दिताले आनी कोसो दिताले आनी ते नातेले. Now I don't know why there are 10,000 guys coming in this field of tourism and trying to disrupt our whole tourism and make a mess of it. Now why eklo meola baba yen jail munta te kine kesang laupaje angang laupaje o kide kide sang yen jail poi munta te amka so poile so ate te amka kayde night ektan galung sotta. जेन्ना आमी ट्युरिजम ट्रेड एक्टान आहा आनी ते ट्युरिजम डिपार्टमेंटाक काम करता वो कितें करता पूण हे आमकां ट्युरिजम ट्रेड एक्टान आहले ते काडून IT एक्टान घालूंक सोदता आनी आमकां 3-3 वर्सांची मागीर सजा मारतले. फुडें हांकां आमी कित्याक फारीक करूंक जाय? जेन्ना आमी ट्युरिजम डिपार्टमेंटान पेंडेमिकाच्या टायमार 201 आमची फीज वाडयली आनी मागीर आपालिपा येवली आनी शेमोर केली आनी तरी वाडून आहा आनी तरी आमी न्ही आमचो डेटा सबमीट करपाक हांकां आमी फारीक करूंक जाय आनी एका तर घरांनी ट्युरिजम बिजनसान फारीक केले जाल्यार हांचे कोट्यांनी पयशे. दुसरी हे पळय आमचो डेटा घेता पर्सनल डेटा म्हणजे म्हाज्या बॉल्सान कितले पयशे आहा हांकां रायट ना ते विचारपाचे. म्हाज्या बँकान कितले पयशे आहा हांकां रायट ना ते विचारपाचे. ह्या गॅस्टाक हांव फुकट दवरतां हो पयशांनी दवरता हांकां रायट ना तें विचारपाचें. हें विचारपाक रायट आहा दुसऱ्या टॅक्स डिपार्टमेंटाक इन्कम टॅक्साक आनी दुसऱ्या टॅक्स डिपार्टमेंटाक हांकां रायट ना. मागीर दुसरें हो पळय ते डेटा आमचो घेता तर कोणाक दितले? भिंगटांकारांक दितले वो कोणाक दितले? आं तेच्या फुडें म्हणपाचें कितें? आतां तें जेल पळय आहा तें वॉटर स्पोर्ट्साक तेल लावंक सोदता. हेच्या फुडें मागीर आमची पळय बुकिंग आहा ती जेलान जेल कोत्तेले आनी आमकां दितले आनी आमचेर कमिशन हातेले ते कोण? हे जेल म्हणटा ते कोणेन हाडला भितर हांकां आनी हे कोणाक काम कोत्ता आनी कोणाचे कोणाक रेवेन्यू करूंक सोदता ते खबर ना. हे पळय आहा न्हू ते मनी मेकींग रॅकेट. हे मनी मेकींग रॅकेट आनी हे आमचो धंदो आमच्या हातीन लोक काडून घेवंक सोदता आनी तेंच्या हातीन घेवंक सोदता. हो धंदो आमच्या वडिलांनी आमकां ट्युरिजम दिलोलो कित्याक तेन्ना आमचे गोंयकार सारके मोगान लेखताले तांकां ताका लागून हो ट्युरिजम जालोलो. आनी आतां पळय हे रागान पळय कोत्ता आवो लडकी देता आवो मसाज देता हो आमचो ट्युरिजम न्हू. आतां हे जेल हो ट्युरिजम प्रमोट करूंक सोदता वो कितें करूंक सोदता? आनी हें जेल कोणाचें? आनी ते आमकां पोत्तून कितें दिवंक सोदता? पेंडेमिकाक आमकां गोवोरमेंटान कांयच दिवंक ना आनी आतां हांकां हाडल्या आतां कितें करूंक सोदता? आयकल्यात मरे बाबा? आं म्हाज्या असल्या मनशांक पळय सगळे पळय सोजमना. प्लीज सरकार एक्सप्लेन हू इज दीस जेल आनी ते कोणाक तेल काडूंक येयल्या पळय ते. आं एपार एप आं कंपनी अपॉन कंपनी only trying to drink our last drop of blood. Aika ani fudyan galare all in the tourism industry. Bye.